आमचे मोदे देऊन तू ये. इमॅन्युएल, इमॅन्युएल, आमचे मोदे देऊन तू ये. सासनां सांवाय घेऊन तू ये. सगळ्या जाग्यार घालूंक तू ये. सासनां सांवाय घेऊन तू ये. सगळे जाग्यार घालूंक तू ये. इमॅन्युएल, इमॅन्युएल, आमचे मोदे देऊन तू ये. इमॅन्युएल, इमॅन्युएल, आमचे मोदे देऊन तू ये. म्हज्या भयणीन आनी भावनो, तुमकां सगळ्या जाणांक माय मोगाचो योगकार दिता हे मिसान वांटो घेवंक. आयज आमी क्रिस्त येण्याचो 4थो आयतार संभ्रमता. हो आयतार कम्युनियो आयतार म्हणून आमी मनयता. आमी ह्या कम्युनियोच्या आयतारा दीस जें कलेक्शन करतले तें सगळें आमच्या भारतांत आमची माद्री, पाद्री आनी लायका जीं खेड्यांनी वचोन वेगवेगळ्या जाग्यांचेर वचोन जेजूची ओळख दितात आनी तांकां खूब दुमाळो मेळटा, तांकां खूब आव्हानां आसतात आनी तांचे कडेन पयशे आसनात. तर आमी तांकां तेंको दिता. हे सगळे दुडू आमी कलेक्ट करतले ते ह्या आमच्या प्रोसराप आसात, जेजूची ओळख दिवचे पासत. तर तुमी आयज जेन्ना तुमचें कलेक्शन घालता तेन्ना हें मनांत दवरात आनी थोडे एक्स्ट्रा घालात, कित्याक हो सगळो दुडू आमच्या भारतांत ह्या आमच्या दुसऱ्या भावां पासत आमी वावुरता तांचे पासत आमी चिंतल्या. तर ह्या मिसान वांटो घेवंक तुमची खाजगी मागणी आसा ती मनांत दवरात. ह्या मिसाची जी खरी 3 तेसां आसा ती मनांत दवरून आयज आमचे बरोबर एडम हो भुरगो कोमयांक येतलो. ताका उलोवंक जायना, फकत 2 उतरां उलयता तो, पूण तरी पूण ताचो पाय माय ताका कोमयां दिवंक सोदता, कित्याक जेजू ताच्या काळजांत आयलो म्हणटच ताका गोठाय मेळटली, पेकोणी मेळटली आनी ताकाय गोठाय देव दितलो ताका वाडोवच्याक आनी ताचो परमोस करच्याक. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज क्रिस्त येण्याचो 4थो आयतार आनी हे आयताराक आमच्या मादोर्न प्रांतान आमी कम्युनो आयतार म्हणटा. आयज आमचो विशय जुजे भाशेन देवाची खुशी पाळून बोरवाशान तयारी करुया. जुजेचें जिवीत सोंपें जावंक ना. तरेकवार भाशेन ताका जिविताच्या गोडितांक फुडो करचो पडलो. तरूय आसतना सोगटांत देवाची खुशी करूंक तो वावुरलो. देवाचेर पातयेवन बोरवाशान जियेतलो एक अखंड आनी धर्मोंत मनीस तो. ताचीच देख घेवन आमी आमच्या जिवितांत अखंड बोरवाशान भरून जेजू सोडवणदाराक घेवंक तयारी करूंक आमकां उलो. तशेंच हो क्रिस्त येण्याचो 4थो आयतार आमच्या मादोर प्रांतान कम्युनो आयतार म्हूण मनयतना भावपणाच्या हुस्क्यान भरून थीरपणान मागणें करून आनी उदारपणान देणगी दिवन खरो एकचार आमच्या देशाच्या भाव भयणी मदें बांदून हाडूंक आमकां उलो मारता. तर नातालां समयार जेजूक घेवंक ही लागशिल्ली तयारी करतना जुजे भाशेन खरो हुस्को दुसऱ्या सोवे धरून आनी
कोडण्यांनी तो दाखोल करून आमचे क्रिस्ती जिवीत आमी जियोंक आनी अशीं जेजूच्या जल्माक आमी तयार जावंक बापाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानान आमकां सगल्यांक मागून घेवया. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी देवाचें भोगसणें मागया आनी देव आमकां सदांच बक्षिता आनी तितलेंच न्हय आमचें जिवीत परतून ताचे वाटेन चलूंक तो आमकां मदत करता. तर काळजान थावन दोळे धांपून आमची पातक आमी आतां कबूल करया आनी म्हणया, हांव पातकी सुरपो दितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागून वा आशिर्वाद घेवया. सोर्प दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सशणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. मागुया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कोडयलें देखून जेजूचो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कश्ट आनी कोर्सा वरवीं पुनर्जीवणपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी शितिदान आयकुया. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परान आकाशा कडेन उलोवन अशें म्हणलें, तुजे सर्वेस्परा देवा लागीं तुका एक खुणा माग. ती पाताळांतले खोलायेंतली ओ उंच स्वर्ग्यावेली जावं. पूण आकाशान परतीपाळ केलो. ना, हांव मागचो ना, सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना. तेन्ना इसायासान म्हळें, आतां शीत दिवन आयक. दाविदाच्या घराण्या मनशांची सोंसणीकाय तिडोयलोली ती पुरो ना तुका. आतां देवाची तिडोवंक सोदताय. बरें तर सर्वेस्परूच तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक अंकवार चोली गोरबेस्त जाल्या. रोकडीच ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव हें नांव ताका दवरतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात.
दोलबारांचो सर्वेस पोरतो. अनेकदा म्हणूया, मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात, दोलबारांचो सर्वेस पोरतो. सर्वेस्पराचे आधीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सगळीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. जबाब: मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात, दोलबारांचो सर्वेस पोरतो. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणान पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितोळ हातांचो आनी निर्मोळ काळजाचो, जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लोबदो ना, तसल्याच मनशाक. जबाब: मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात, दोलबारांचो सर्वेस पोरतो. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सडवडणारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात. तुजें मूख पळोवंक आशेतात, जाकोबाच्या देवा. जबाब: मोहिमेवंत राजाक भितर घेयात, दोलबारांचो सर्वेस पोरतो. पागियोन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. दोर्मदूत जावं आपयलोलो, देवाचें शुभ वर्तमान परगटूंक विचून काडलोलो पावलू, जेजू क्रिस्ताचो सेवक, ही चीट बरयता. ती खबर ताणें आपल्या बाखणारा उदेशी पवित्र पुस्तकाचेर आदी फुडें बासायलोली. ती आपल्या पुतां संबंदी रोगता मासा प्रमाणें तो दाविदाचे कुलयेंतलो ताका जल्मलो. पूण पवित्र करता त्या आत्म्या प्रमाणें तो बोलान आनी पदवेन भरलोलो देवाचो पूत म्हूण ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं ताची परगटणी जाली. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताच्या नांवांक मान जोडून घेवंक सगळीं विदेशी राष्ट्रां बावाडटान देवाक कालती जावचे खातीर ताचे वरवीं फुंक्या देण्या फावो जाली आमकां दोर्मदुदाची जबाबदारी. तांचे मदली तुमी जेजू क्रिस्ताची जावं देवान आपयलोली. तुमी देवाच्या मोगाची आनी तुमकांय ताणें पवित्र जावंक आपयल्यान. रोमा शारांत आसलोल्या तुमा सोमेस्तांक आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. पोळ्यात एक आंकवार चोली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमानुएल म्हणगे आमचे मोदें देव ताका नांव घालतली. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या.
जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताचे आवय मारियेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जावचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गर्भेस्त जाल्ली मेळ्ळी. तिचे पती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मोंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुजे, दाविदाचे पुता, मारयेक तुजी पतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भिवू नाका, कित्याक तिचे कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान भाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चली गर्भेस्त जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव म्हूण नांव घालतली. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणें जुजेन केलें आनी आपली पत्नीण कशी तिका सांगाताक घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीन आनी भावनो, हांव जाणो की तुमी सगळ्यांनी देवाचें उतर शिदिदान आयकलां, पूण आमी कितें समजल्यां? पळयात, देवान आमकां आपल्या सारकी रचलेली न्हय, आनी देवाक अशें जाय आसलें की आमी देवा सारकी म्हणटोच देवाच्या हुकुमा प्रमाणें आमी जियेतले. पूण तशें घडलें ना. आपल्या वादाची आमी जाली आनी देवाचें आयकोचें आसतना आपलेपणानूच उरली आनी ताका लागून देवाक मागीर ती भियोंक लागली. पूण देवान ताका सोडूंक ना. देव तांचे बरोबर रावलो. आतां कितें जावंक लागलें? अदीक आनी अदीक मनीस देवा सारकी न्हय पूण मनशा सारकीच आमी जिवंक लागल्या. आनी आयज काल पर्यंत आमी पळयता आमकां केन्नाय वीट येता, कित्याक बरें करचें आसतना आमी जाणा कशे भाशेन नाका जाल्लें करतात पळय तें. तर असले स्थितीन आमचो भरवंसो देवाचेर वाडटा आनी देव आमकां सोडिना. म्हणटच आमी पळयता पयल्या वाचपान कशे भाशेन आहाज एक राजा आसलेलो, पूण दुसरे पळय राजा आसलेले ते ताचे कीन घोट ते ताका मारून उडोवंक सोदताले, जेरुसलेम आपल्या ताब्यांत करूंक सोदताले. पूण देव ताका जाता, तुका खुणां जाय कसली तरी माग. तो म्हणूंक लागलो, म्हजे लागीं कांयच मागूंक जायना, कित्याक तूंच देवा सगळें जाणय. आनी ताका अशें सांगतात की देव परतून मनशा बरोबर आपली वस्ती करतलो आनी इमानुएल म्हणजे ताका नांव दितली. तो परतून सगळ्यांक देवाचे हुकुमा प्रमाणे जिवंक मदत करतलो, कित्याक तोच तांचे बरोबर जियेतलो. देव आमचे मदें आसा म्हणून. म्हणून हें आतां आमी तिसऱ्या वाचपान आयकलां. देव तर ह्या संवसारांत येवंक जाय, ताका कलंक आसूंक फावना, पातक आसूंक फावना. म्हणून ताणें एक आंकवारीक तयार केली. ती निश्कलंक आसलेली आनी तिचे वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तीन आनी देवाच्या मदतीन ती गर्भेस्त जाली. आतां कोणाक तें सांगतात? जुजेक धर्मोंत मनीस आसलो, ती गर्भेस्त जाले म्हणून तिका सोडूंक सोदतालो ना. आज बडेन सपनांत ताका सांगलें ती देवाची येवजणे प्रमाणे गर्भेस्त जालेली आसा, कित्याक देवान अशें येवजिल्लें की मनीस आपलें आयकोन आपलें जिवीत सादतलो. पूण जावंक ना तशें म्हणटच हांव म्हज्या पुताक धाडटां आनी तो हांगसर येवन तुमचे मदें जियेतलो,
तुमचे पातक काडून उडयतलो आनी तो तुमचे सगळें भितरल्यान जियेतलो आनी हे परी ताचे आमी आयकोन देवाची येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत सादतल्या हें ताणें आमकां कळीत केलें. आनी आतां ह्या वाचपान आमी पळयलां कशे भाशेन मारयेक ताणें आपली पतीन म्हणून घेतली आनी आमकां पावल सांगता की देवान आमकां हीच बरी खबर दुसऱ्यांक पडगोटच्याक नेमलेली आसा. ताका लागून आमची भावां भयणां जावं पाद्री माद्री आनी लायका आख्ख्या संवसारांत आनी आमी पर्यंत नमुने जाता जेजूची आसणें आमचे मदें आसा तें आमी परगोट्टा. आमकां कितें म्हणटात ती क्रिस्तांवां म्हणजे आमी एकसुरी ना. तो आमचे मदें आसा, देव म्हजे मदें आसा, आमचे मदें आसा आनी तो बापाचें आयकून आमचें सगळें आपलो कार्य फुडें व्हरता. हाका लागून आमी जुजे भाशेन जावंक जाय. जेजू आमच्याय काळजान आसा जशे भाशेन मारयेच्या कुसव्यांत आसलेलो. देव तिका कितें सांगता, आंजबडोक सांगता तिका तूं घे म्हणून. आतां आमकां जाय पळय तशें जियोंक जाय ना, आमी देवाक जाय पळय तशें जियोवच्याक हें आपोवणें आमकां दिल्लें आसा तें आमी पाळूंक जाय. जशे भाशेन जुजेन मारयेक घेतली आनी तिका हें आपोवणें आसलेलें, ती गर्भेस जाल्लेली, ती आंकवारी आसलेली, तर तिका हें आपोवणें आसलेलें तें जुजेन तिका सहकार केलो, तिका तोकूस ताका तिणें तेंको दिलो. हे भाशेन तिचें जिवीत देवाची येवजण मेरेन जियोवच्याक आपलें जिवीत ताणें सॅक्रिफायस केलें. आमी तेच भाशेन आपलेपणान ती भायर सरून देवपणान सरच्याक आमकां हें आपोवणें आसा. जशे भाशेन पावलुकूय तें दिलें. पावलुनूय आपलें जिवीत आपणाक जाय पळय तशें सुमूर्ती प्रमाणे जियेतालो, पूण ताका तें पूर्णपणे समजोंक नासलें. पूण हें सगळें बाकीत केल्लें आतां आमी आयकता आनी आमकांय समजोंक लागलेलें आसा. त्या प्रमाणे आमी ताचे भाशेन आमचें जिवीत जियोया आनी जुजे भाशेन आपलेपणांत न्हय पूण देवपणांत रावया. आनी तिका जशे भाशेन ताणें सहकार आनी तेंको दिलो तेच भाशेन आमी जेजूक आमचें सगळें आसा ताका तेंको दिवया. आनी ही परी नातालांची तयारी आमी बरे भाशेन करया. तर हें आमी समजल्यान आसतलें न्हय. कितें समजल्या, देवान जें येवजिल्लें आदींच आमी ताचें आयकोन सगळें जिवीत सादतेल्या, पूण तशें घडोंक ना. आयज काल आमी पळयता कशें ह्या संवसारांत कितें चलता पळय तें, पूण हे स्थितीन ताणें आपल्या पुताक धाडला आनी तो आमचे भितर जियेता आनी तो आमचे भितरल्यान आपलो कार्य देवाची येवजण फुडें व्हरतलो आनी सर्गीचें राज हांगसर हे परी तो स्थापन करतलो. आमचे हात अशें वटेन धरया, दोळे बंद करया. हें आपोवणें आमकांय दिलेलें आसा जेजूक आमी साक्षी जावच्याक. जशे भाशेन जुजेन तिका पूर्णपणे तेंको दिवन सहकार केलो, बापाची येवजणे प्रमाणे ताचें जिवीत ताणें तिचे बरोबर सारलें, तेच भाशेन आमी जेजू बरोबर आमचें जिवीत सारया. सगळीं आतां उबी रावन आमचो भावार्थ उच्चारया. सोतमानता देवाक, सोरपोतेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता काळ ताणें क्रूस सोंसलें, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिकी पिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोतेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करून येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन.
सगल्या आदीं हांव मागतां ती हें समेस्त मनशां खातीर प्रार्थना करात. दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलून तिमोथाक बरयल्लें हीं उतरां आमच्या जुजे भाशेन देवाचेर पातयेवन सगल्या बोरवाशान नातालाचे परबेक लागशिल्ल्यान तयार जातना दुबळ्या दिवसेची सेवा हुस्को धरून उदार काळजा मनान तांकां पावूंक आनी ह्या बऱ्या करण्यान वरवीं सोडवणाराक घेवंक तयार जावंक आमची थोडी मागणी बापा मुखार घालुया. ताचो आदार आनी कृपा आमकां सगळ्यांक मागून घेवया. आमच्या पाप साहेबान सगळ्या बिस्पांनी आनी याज्ञिकांनी भाग्यवंत जुजेची देख घेवन कठीण अवघड परिस्थितीन देव दाखयता ती वाट दवरूंक आनी आपल्या हातान आसलेले पोरजेक हेच वाटेन चलूंक ते तोकूच घेवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Dunia deva aika sodalo mukti podan marta ulo. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी सगळ्या धर्माच्या मनशांक फावो ती मेकळेपणां दिवंक आनी बेश्त्योच नाका जाल्ल्यो आडकोल्यो उत्पन्न करूंक क्रिस्ती पोरजेचें जिवीत कठीण आनी बारादीक करिना जावंक तांकां पवित्र आत्म्याचो खेरीत उजवाड मागुया. Dunia deva aika sodalo mukti podan marta ulo. ह्या निमाण्या 3 दिसांक जेजूचे जल्माचे परबेक उमेदीन लागचिली तयार करतना आमची आर्किडियोसीस कोमुन्यो आयतार आयज आमी मानयता. तर आमच्या भारत देशांतल्या दुर्बळ आनी गरजेवंत भावा भयणीची परिस्थिती मनान धरून आनी पयल्या क्रिस्तांवांची वागणूक आपणावंक असल्या भावा भयणीक आमी उदार काळजान पावूंक बापाची कृपा आनी उजवाड आमकां सगळ्यांक मागुया. Dunia deva aika sodalo mukti podan marta ulo. जेजू ह्या संवसारांत मोग भावपण दया माया काकलूत बोगसोणी आनी शांती शिपडावंक आयलो. आयज होच जेजूचो वावर आमी करूंक तो आमकां आपयता आनी पाठयता. तर हो वावर सगळे उर्बेन आमी करूंक बापाचो आदार आनी कृपा सगळ्यांक मागुया. Dunia deva aika sodalo mukti podan marta ulo. आमची खाजगी मागणी आतां बापा मुखार मांडया. दयाळ बापा, तुज्या मुखार विस्वासान दवरलेली आमची मागणी आनी आंडे मोयपासान मानून घे. आमच्या देशांत आमच्या हेर क्रिस्ती भावार्थ्यांक मेकळेपण आपलो भावार्थ उच्चारूंक आनी जिवंक खूब अवघड जातात हें आमी जाणाव. जायत्या धर्म प्रांतांनी मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी हेर भावार्थाचे समारंभ करूंक फावो तितल्योय इगोर्जो वो पुर्त्यो बांदतली नात. ही परिस्थिती वळखून घेवन तांच्या आदाराक आमी पावूंक आमचें क्रिस्ती कार्य शांती पावूंक
आमकां कृपेन बोर तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. गीत गावया. C21 पानाचो अंक 37. C21 पेज 37. 기대 가까이 때까지 야닉과 바자다 기대외디도 못하 기대 가까이 야훈자 기대 가까이 때까지 야닉과 바자다 기대외디도 못하 모조도 아니고 모지가리자니모 모조도 사니는 수비 모지지나다. म्हज्या भणीनो आनी भावनो म्हज्यान तुमचें बलिदान आनी मागणी सुरपो दितात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान भाग्योन तांकां अरमारीची कूस सुफळ केली. तुजे वेदीचेर आमी दवरल्यान ती देणी त्याच आत्म्या वरवीं पवित्र कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वैवश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा सोर काल्यान सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवादींनी परगटले. उतर वाडते मोगान आंकवार मारीन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केले. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावल्ली ताका मेळो आमी सगळीं गितां गावून वाखणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दरबारां सांगाती तुजे मेवमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povid, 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 dolbarazzo sorvespor tu, sorganizzo sa, volia tuja voibova, o sorgi tu cazoi zoi, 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 sorvespora cenavi, Yeta taka zoi zoi, o sorgi tuka zoi zoi, zoi zoi zoi. बापा खरोच तूं पवित तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कोश्ट मरण सुसुकवेच्या आदीं जेजून उणो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साशणीक कोरोराचें हें रोगोत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनचे पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. मावार्थाचो गुटपोर गोठुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर ओंपता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुझ्या येण्या आमी ओथेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडूनची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नॅरी आनी सिमेओ आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दोन मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगुतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगातीत शेपोती बागयोन झुजे बागयोन दौरमदूत आनी सर्व कालीन तुका मानवले आनी ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पददार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशींच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवच काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येड्यांक आमी बोरवाशेन ओतरेकता. तर आमकां उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटयांचो राकातांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोन दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर आनी घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटान आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हणून सोत मानता. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेता. ह्या वेळार भोवमुलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून
ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता हांव. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता हांव. तुजे सरशिलो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. आमेन. गीत गावया. D28 पानाचो अंक 62. D28 पेज 62. जेवणाक येया बाबोयन कशी बसा म्हज्या कुडी रावता कशी दादोसाया म्हज्या जेवणाक येया बाबोयन कशी बसा म्हज्या कुडी रावता कशी दादोसाया जेजू जिवीत तुजे जावदी जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुजे जावदी जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुजे जावदी जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुजे जावदी जिवीत आमचे. जेजू आमच्या काळजांत आसा. दोळे दांपोवन आमी ताचे बरोबर हो वेळ भितरल्यान सारया. जशे भाशेन मारयेचे कुसवयांत तो आसलेलो तो आतां आमच्या काळजांनी आसा. आमी ताचो झुजेन परामर्श केलो तेच भाशेन आमी ताका हाजीर जावन ताचें आयकोया आनी ताका जाय पळय तशें आमचें सगळें जें कार्य बापाचें करूंक सोदता तें करूंक आमी ताका सहकार करया. आमचीं चिंतनां, आमचीं उतरां, आमच्यो कोरण्यो जेजूच्यो जावनी. पुढे एक आंकवार गोरबेस जाल्या आनी बेगीनच एका पुताक ती जल्म दितली आनी आमचे मदें देव हें नांव ताका दवरतली. मागुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुज्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या सुखांत सासणाक आमकां वांटो मेळटलो म्हूण आमी बोरवाशान बोरल्या. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या जल्माची परब जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं आमची भक्ती ही आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवेन. मातसो गूत बसात. पयली सुवातेर हांव सगल्यांक दिनवासतां जी आमकां तरेतरेची मदत करतात, आमचे बरोबर वांगडी आसात तांकां सगल्यांक आमचे सांकिस्तांव आमचे बरोबर बाकीचीं करतात आनी आमचे वॉलंटियर्स जे आसात तांकांय, आमच्या कोयराक, मिडियाक, तुमकां सगल्यांक
आनी जे कोण भायरूय आमचे बरोबर वावुरतात ते गार्ड्स बी तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आयतारची तुमी मिसां जाणो 4 आसतात. 6, 7, 8 आमचे भाशेन, 9, 15 मीस इंग्लीश भाशेन. 24 मध्यानीर 11:30 म्हणून हितूं आमचो सेवाधर्म स्टार्ट जातलो. पयलीं मातशी कॅरल्स आनी मागीर 12 मीस येतले. इंग्लिशीन मीस आसतले. मध्यानीर मीस हे सायडीन इंग्लिशीन, ते सायडीन आमचे भाशेन कोंकणीन. दिसाची मिसां आयताराची भाशेन 6, 7, 8 आमचे भाशेन, 9, 15 मीस इंग्लीश भाशेन. 31 वेर तेच भाशेन मिसां हे भाशेन आसतली. मध्यानीर मीस येतले पूण 11:30 पवित्र भोजन आसतली आनी त्या उपरांत मागीर मीस येतले. सगळे इंग्लीश भाशेन मध्यानीर, पूण दिसाची मिसां हे भाशेन आसतली आयताराची भाशेन. 6, 7, 8 आमचे भाशेन आनी 9, 15 इंग्लीश भाशेन. हे मनांत दवरात. आनी आमचे हे कॅलेंडर आमी तयार केल्ले आसा. ह्या वर्साक 14 स्थळां आसात जंयसर आमचो गोंयचो सायब गोंयांत ह्या शारांत वावुरतालो. ते सायडीन एक हॉस्पिटल आसलेलें, आतां कांयच ना थंयसर, पूण तो जागो आसा जंयसर तो वावुरतालो. कोडखार हेर सगळे तरेचे दुयेंती आसलेले तो तांचो परामर्श करतलो. तो पालिसीन रावन आसलेलो. ताणें पालिसीन रावंक जाय आसलें कित्याक तो पाप सायबाचो प्रतिनिधी, रेप्रेजेंटेटीव. आनी रे पुर्तुगालाचो जॉन तिसरो ताचो रेप्रेजेंटेटीव आसलेलो. पूण खालतिकायेन तो जियेतालो. त्या भायर हिंचोच तो पावलो. पयले फावटी आयला पळय तेन्ना तो जागो. बाकीचे जागे इम्पॉर्टंट आहात त्या कॅलेंडराचेर तुमकां मेळटात. तुमच्यान घेवंक जाता आनी एक देणें कशें दुसऱ्यांकूय दिवंक जाता. ताचो प्रायस ओन्ली ₹100. सगळीं उबी रावन आतां आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पद तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. तुमची मान बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. देवाचो एकलोच पूत आमचे मदें आयलो म्हूण तुमी सोत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळयोवन आसात. ताचे येण्याच्या परजोळान सरपोद्योदार आनी काकलुत्साद देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपल्या आशिर्वादान भरूं. आमेन. ह्या जिवितांत तो तुमकां भावार्थान थीर, बोरवाशान संतोशी आनी प्रिती मोगांत उर्बेस आनी सुरसुडीत करूं. आमेन. आमचो सर्वंडार मनशा सैम घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोशान भरल्यात. तशेंच मोहिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सासणीक जिविताचें इनाम दिवं. आमेन. आनी सरपोद्योदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सगळें सदां आसूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सायबाचें मागणें घेवया बरोबर. सान फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें गाल्लीस सगळ्यांच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी जून झरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूम दिली ना. ह्या देण्या खातीर सदोसान आमी बापाक दिन वाचताव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोदी मागताव. जण एकल्यान आपणाक जाय तें सान फ्रांसीस कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण मागता
आनी सोंपपासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाखाणटां आमेन. गीत गावया G13 पानाचो अंक 103, G13 पेज 103. Maranatha, Maranatha, Gesù Maranatha, Maranatha, Gesù Haum benedetta, haum yotzozala, disratra kunra, kaliza gruddo, dismosoeto. To langitasa, rockroz udetlo, viswas dorun ram. Maranatha, Maranatha, Jesu Maranatha, Maranatha, Jesu Test check. Check test. Check. Check test. Check. Check.